आयचो दीस आमकां जेजूच्या फाटलावदऱ्यान क्रिस्तांवांक भोव अर्थाभरीत आनी आमच्या सोडवणेचो हो दीस जावन आसा. आयच्या दिसा जेजू खुर्सार मरण पावून आमकां ताणें जिवीत दिल्लें हें घडीत आज आमी नियाळटा. हांगासर आमी आज इदोळसो सांगल्या प्रकार खुर्साची वाट प्रदर्शन करून ती दाखोवंक आसा. तुमी सगळ्यांनी तातूंत भाग घेवचे म्हणून विनंती. तुमचे कडेन विनंती, सगळ्यांनी तुमी मास्क घालचे. जरी तरी मास्क कंटिन्यूस घालून तुमकां इल्ले त्रास जाता जाल्यार इल्ले तुमी सगळ्यांनी कडेन पूण मास्क आसोवंक जाय. कित्याक आमी उक्त्या मैदानार आसा. कोणी अधिकारी आयले भितर आयले आमचे कडेन मास्क ना जाल्यार मागीर आमकां कशें जातालें एकटें. दुसरें रावतना इल्लें पयस रावा. एकच जाग्यार येवन तुमी थंयसर ओट्टूक पडचें नाका. मागीर थंयसर आमी हें घालां, चुन्याचें मार्क घालां. तुमी ताजे भितरच आसचें. ताजे कंडिशन ताजे भायर येनाका ते करना. कित्याक हो जागो प्रदर्शन घरांक आनी ते सगळे आमकां खुर्साचे पैन ते सोलो उडोवंक जाय. ती तुमचे कडेन खालची विनंती आनी तुमचो सहकार आमी मागता. हर एका मनशाची जिणी एक पैन आवयच्या गर्भांतावन भुमीच्या गर्भाक, जल्मातावन मरणा पर्यंत धुळींतावन सुरू जाल्लें धुळींत अखेर जाता. तरी आमी मनशांनी धुळींतच आसूंक नजो. आमचें जिवीत धुळींत अखेर जावंक नजो म्हणले खातीर देवाचो पूत मनीस जालो. मनशाक गतीन तो एक जालो. पातक एक सोडणो. मरणांत सैत अपमानाच्या मरणांत एक जावन मनशाक तो जिवीत दिता. संवसारांत जल्मोन आयिल्लीं सर्वां ह्या संवसारांत जियोंक आशेतात, तरी जेजू एकलो मात्र ह्या संवसाराक मरोंक म्हणून आयिल्लो. कित्याक ताचें मरण मनशा कुळाक जिवीत दिता. ताचें एकल्याचें मरण सासणाच्या जिविताचें दार उगडटा. आयचो दीस निमाणो शुक्रार. पातकाच्या अधिकाराच्या मरणाचो निमाणो दीस आज. ह्या दिसा पर्यंत पातक आनी मरण संवसारार राजवडकी चलयतालें, तर ह्या दिसांतावन परत देवा आनी मनशा मदली ती भुमी वैकुंठांतली मोगाची सळावळ परत सुरू जाता. आदाम येवेचे अविधेयपणा वरवीं संवसारार पातक आनी पातकाचो परिणाम जावन मरण आयलें, तर खुर्साच्या कालतेपणाच्या विधेयपणाच्या मरणा वरवीं संवसारार सासणाच्या जिणयेचो बरवोसो उदेलो. भुमी वैकुंठांतल्या रुखाचें फळ केल्ल्यान मनीस देवा मुखार नागडो विणगो जालो. कालवारीच्या दोंगरार मनीस देवाक विणगो करता. विणगो खुर्सार मरोन देव मनशाचें विणगेपण दामता. जेजूच्या जिवितांतली निमाणी गणितां नियाळूंक आमी हांगासर आसा. हीं सर्व गणितां निराकरणेचीं, दुखाचीं, नालिसायबकचीं, पूण तीं सर्व मनशाच्या मोगान जेजू सोंसता. जेजूची जिणी सगळी निराकरणेची. जल्मतना ताका सुवात नातली. हेरोद राय ल्हान बाळ आसतनाच ताका जिवेशी मारूंक सोदता. परगट जिणये वेळार लोकान धार्मीक मुखेल्यांनी ताका निराकरसिल्लें. 5 दिसां पयलें होजान्ना म्हूण बोब मारन राया बरी घेतिल्ल्या ताका 5 दिसां उपरांत खुर्साय ताका
कुर्साय ताका म्हूण तोच लोक बोब मारता. सगळी जिणी जेजूची निराकरणेची, तरी जेजू हें सगळें सोंसता मनशाच्या मोगान. ह्या बागे दिसा ही कुर्साची वाट आमी चलोवन वरतना ह्या संवसारार आज कश्ट दिल्यां पासून प्रत्येक जावन आमी मागया. आमच्या घरांनी आशिल्ल्या मालगड्यांक, पिडेस्तांक, संवसारार निराकरणी भोगतेल्यांक, संवसारार कोरोना व्हायरस पिडा विस्तारल्या आनी ह्या पिडे वरवीं कश्ट दिल्यां पासून, पिडे वरवीं कुटुंबांतलो सांदो मरण पावल्ल्या वरवीं दूख भोगच्या त्या कुटुंबाच्या सांद्यां पासून, आस्पत्रेंत आशिल्ल्या सर पिडेस्तां पासून आनी जिणयेंत अनिती वरवीं कश्ट दिल्यां पासून, जिणयेंत निराश जाल्ल्यां पासून ह्या कुर्सावटे वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. शिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकातलो हांव गायनांनी. शिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकातलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगूण म्हाका भोगना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगूण म्हाका भोगना. जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकातलो हांव गायनांनी. पयलें सेसांव पिलात जेजूचेर अनितीचें मरणाचें फर्मण वाचता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगवान कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कसलो विपर्यास! नीत करूंक आयिल्ल्याचेर अनितीचें फर्माण, जडती करूंक अधिकार आशिल्ल्याचेर जडतेचें फैसल जाता. जीव दिल्ल्या देवाचेर, सासणाचें जिवीत दिवंक आयिल्ल्या देवा पुताचेर मनीस मरणाचें फर्माण वाचता. जेजू सगळ्यांनी सर्वांक बरें करीत गेल्लो. ताची सूख इतलीच, धार्मीक मुखेल्यांची सूख ताणें दाखोवन दिल्ली. तांचें पोकळ देवासपण ताणें खंडन केल्लें. आपल्या फायद्या खातीर तांणी रचिल्ल्यो रिती रिवाज्यो पातक्यांचेर, साद्या लोकांचेर दवरलें वजें ताणें खंडन केल्लें. साब्बाताचे सड मनशा जिवाक मोल दिलें. हाका लागून पिडेस्तांक ताणें गूण करून सुटका दिल्ली. जुदेवांच्या बांदपासांतलें तांकां सुटयलें. दुबळ्यांचो, पातक्यांचो, गत आदरनातल्यांचो, समाजांत सर्वांनी भायर गेल्ल्यांचो पक्ष ताणें घेतलो. कसलो अपराध ताचेर मांडलो. तो देव निंदा उलयता, आपणाकच देव करता, देवाळ मोडून घालता आनी 3 दिसांनी उबारता म्हणटा. देवा सवें आपूण एक, आपणाकच देवाचो पूत म्हणटा.
देवाळाक वंतीक दिवंक नजो म्हणटा, साब्बाताचो कायदो पाळिना, हेरांकी पाळिनातल्या बरी प्रेरण दिता. सेजार राया विरोध लोकांक तो चाळवयता. सेजार रायाक तिरवो दिवंक आड व्हरता. पिलात लोकांक भियेवन आपलो अधिकार वसत म्हणल्यार बियान निरापराधी जेजूचेर मरणाचें फर्माण वाचता. ताच्या बायलेन ताका सांगलें, ह्या मनशाच्या रगड्याक वचनाका, तरी अधिकार पदवी पिलाताक गुलाम करता. अपराधी बराबसाक सुडका, निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण. आज संवसारार कितले अपराधी स्वतंत्र जावन भोंवतात, निरापराधी जैलान कुसतात. सरकारान केल्ली थोडी कानुनां नियमां खंडन केल्ल्याक निरापराधी दुबळ्या आदिवासी लोकांची पाडतकाण गेल्ल्या बाब स्टॅन स्वामीक 83 वर्सां प्रायेच्या याजकाक जैलांत घाला. 4 म्हयन्यांत हांवन आपणाक विरोध वेच्या कायद्यांक विरोध केल्ल्या रयतांची पाडतकाण गेल्ल्या निशा रवीक ताजेर केस केल्या. सरकारान दुबळ्या धाकट्यांच्या उदरगतीक उपयोग करूंक आसचे पयशे आपल्या फायद्याक उपयोग केल्ल्याक गळशिल्ल्याक हाचे विरोध खबर फायज केल्ल्या विनय तिवारी तशें अनिती असता विरोध सरकारा विरोध उलयल्ल्यांक देश विरोधी धर्म विरोधी म्हूण वलावन जैलांत घाल्लें आमी पळयता. सताक नितीक बऱ्याक संवसाराक जागोना. सतेवंत नितीवंत बऱ्यांक संवसाराक जागोना. ताणें जैलांत कुसचें. सताक कोणी खान हालयना. खबरो फटी गडपां हाका सर्वांचे खान नीट जातात. हांवें कोणाचेरी म्हज्या स्वार्थाक म्हज्या फायद्याक मोसरान अनितीचें फर्माण वाचलांगी. मुगाळा सोम्या तुजेर अनितीचें फर्माण वाचलें तरी तूं फाटीं उलोवंक नाय. तुवें आवाज करूंक नाय. मौनपणी तें अनितीचें फर्माण तुवें स्विकार केलें. अनितींत कश्ट दिल्या लोकांची तुवें पाट घेतली. बाराबसाचो कुरीस वावोवंक तूं आयतो जालाय. आमी आमच्या जिवितांत फटी वरवीं अनिते वरवीं कश्टातना तुंच आमकां बळ दी. आमी केदींच कोणाचेरी फट अपराध मांडिनासतना कोणायकी अनितीन कुरसायनासतना आमची जिणी पवित्र सांबाळूंक तुजो आदार दी. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकू तमची कर. पडचे मोजे कितें वायट तुका हांवें केलें, खंयच्यान तुका दुखयलें सांग म्हाका. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूळ आमची कर. दुसरेंच तें सांग
जेजूच्या खांदार कुरीस दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुम्यान जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या पाकेवान कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू मनशा कुळाक सुटका सोडवण दिवंक आयिल्लो. आतां ताच्या मिसामाच्या निमाण्या हंतार आसा. मनशा कुळाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या जिवाची बली सॅक्रिफीस पेटोवंक आयिल्लो सोडवणदार. पातकी लुडकार कुनिगार बाराबासाच्या जाग्यार ताच्या कुर्सार मरोंक आयतो जाला. नालिसायेचो पिशेपणाचो गुर्त कुरीस आपल्या खांद्यार कुशेन तो घेता. सासणाचें जिवीत दिवंक आयिल्ल्या देवा पुताचेर सासणाचें जिवीत जोडूंक असो मनीस कुरीस दिता. कसलो अहंकार मनशाचो. पातकाच्या वजना पंदा सांपडलेल्याक उठोवंक आयिल्ल्या सुरवणदाराच्या खांद्यार कुरीस. बापा तांकां बक्षी. कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत म्हणलें जेजून कुर्सारून पळोवन आसतना. अन्नास कायफास लोकांक चाळवून जेजूचेर फट फर्माण दिवच्यान यशस्वी जाले. आमी बचाव जाल्यां वाचल्यां म्हूण ताणें चिंतलें. त्या मुखांत जेजू खोटो आमी भाग्यवंत म्हूण दाखोवंक प्रयत्न ताणें केले. जेजू कुशेन कुरीस स्विकार करता. फाटीं उलयना. कुरीस पयस लोटयना, नारगना. ही सगळी बापाची कुशी. हांव आयलां पातक्यां खातीर, भाग्यवंतांक न्हय म्हणलो जेजू कुशेन तो कुरीस स्विकार करता. म्हाका तुका खरी एकल्या पातक्याक तो फुटलोवन धरता. आज संवसारार साबार जाणां हेरां खातीर कुरीस वोगयतात. जेजून बाराबासाचो कुरीस वोगयल्या बरी. पिडेस्त कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर कुटुंबाचे सांदे कश्ट जातात. पिडेस्त भुरग्यां खातीर दुकां गळोवची आवय बापूय भुरग्यां खातीर कुरीस वोगयतात. आपल्या कुटुंबाचो पोस करच्याक बळसो दादलो आपल्या कुटुंबा खातीर कुरीस वोगयता. फाटल्या वर्सा आनी ह्या दिसांनी कितलेशे दातेर कितल्याशा नर्सांनी भलायके खातीर वावुरच्या शिबंदेन पुलिसांनी पेल्या खातीर ह्या पिडेतावन पेल्याचो जीव वाचोवच्या खातीर कुरीस वोगयला. आनी साबार जाणां पेल्या खातीर आपल्या जिवाचो तूं सॅक्रिफीस पेटोवन आसात. साबार जाणां पेल्याची भलायकी राखच्या खातीर मरण पावल्यांत. जेजून कुरीस वोगयल्या बरी पेल्या खातीर साबार जाणां कुरीस वोगोवन आसात. मुगाळा जेजू तुजो कुरीस न्हय तरी तो कुरीस तुवें मोगान स्विकार केलोय. आमच्या जिणेंत आमच्या कुटुंबांत कश्ट अनवरां पिडाशिडा आयिल्ल्या वेळार आमचेर येवचे ते कुरीस आमी वोगूंक आसले ते कुरीस वोगूंक आमकां कश्ट जाता. तरी तुवें बापाच्या कुशेक खालतीमान घालून ते कुरीस वोगयल्या बरी आमचेय दिसपट्ट्या जिविताचे कुरीस कुशेन वोगोवंक तुजो आदार तुजी कृपा लाभय. आमी केदींच आमच्या जिणेंत हेरांच्या खांद्यार कुरीस दिनातल्या बरी आमकां तूं पवित्र सांबाळ. सोम्याक काकूत आमची कर. सोम्याक काकूत आमची कर.
Muzo शिजजाव कोणाशेका आपणाकच इन्कार करूबी कुरेस आपलो कांद्यार घेऊन तो पाटल्या मोच्या येऊन दी कुरसातय आपादेणी दोता पिडे शिडेन कष्टां दुखां हांव कुरसा पोटलून तरता. तिसरें सेसांव जेजू पयले फावटी कुरसा पंदार पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुयान जेजू क्रिस्ता. Ikaw po yung pagkakabawan ko sa wali sa nilay sa संसार. जेजून कुरीस घेवन कांवर दोंगराचें पैण सुरू केलें तितलेंच अस्कत नित्राणी जावन कुरसा पंदार तो पडटा. धुळीन पडलेल्यांक उखलूंक आयिल्लो सोडवणदार धुळीन पडटा. सबार सांगतावन अशें करतलें म्हूण जेजू जाणा आशिल्लो. तो मानसीक तरान मनशाच्या अनुपकारपणा वरवीं नित्राणी जाला. ताची तोंड बरेपण जोडलेली आतां ताची दुस्मानां जाल्यात. शिसां सवय निमाण जेवण जेवन केद्रोन वला पलतडी आसच्या गेत्सेमनी मळ्यांत चोलाक कैद केल्ल्या बरी ताका कैद केलो. निसलागतेच्या गुर्तान 30 नाण्या खातीर 12 जाणां पैकी एकल्यान ताका विकलो. उरुले भियान धांवले. अन्ना सागर जावन काही फासाक हेरोदी करता पिलाताकर ताची तंकी जाली. रातचे वेळी ताची तंकी जाली. काळोखांत ताची तंकी जाली. जेरपांत मारले. सगळी रात ताका न्हीद ना विशेव ना. भूक थांबोवंक तान थांबोवंक कितेंच ना. फटीचें फर्माण ताचेर वाचलें. ताच्या मोगाच्या शिसान ताका वळखना म्हळें. हे सगळ्यांची झूक नित्राणी आनी अस्कत करता. परिणाम जावन जेजू नित्राणी कुरसा पंदा पडटा. तरी तो थंयच रावना. उठोवन पुलीस घेवन मुखार चलता. सोजेरांच्या मारांच्या पियान न्हय बगार आमकां जिवीत दिवच्याक. सबार जाणां कश्टांच्या कुरसा पंदा पडटात. सबारां वायट सवयांच्या कुरसा पंदा पडटात. सबारां कुटुंबाच्या सान्या वरवीं कुरसा पंदा पडटात. सेस सामर्यांच्या अनिती वरवीं फटी वरवीं सबारां कुरसा पंदा पडटात. दुबळी खायन कुस्तोवची कुरसा पंदा पडटात. सबारां अधिकार आशिल्ल्या मनशा मुखार असहायक जावन कुरसा पंदाक पडटात. सुम्या नित्राणी जावन कुरसा पंदाक पडलोय. पूण कुरसा पंदाच तो रावोंक नाय. कालवर दोंगराच्या तुदयेर तो कुरीस उबारन त्या कुरसाचेर तुजो जीव बापाक आनी मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर भेटोवंक आसा म्हूण तूं जाणा आसुल्लोय. बळ करून उठोवन तुज्या कुरसाचें पैण तूं मुंदरून उरताय.
आमकांय आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचे कश्ट पुरेस वावोंक पुरो जावंक न्हू. आमी त्या कुर्सा पंदाक पडोवन अडसताना, आमी थंयच रावन आसतना उठोवन मुखार वचूंक तूं आमकां देख दिताय. आमचे पुरीस घेवन आमच्या जिविताच्या खालवर दोंगराक सोडूंक तुजो आदार आमकां दी. सोम्या काकूट आमची कर. Sumia kakut आमची कर. तुमचो म्यान भरभसो, तुमचो म्यान भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जीण येशूसान जय दिवचो. तुमचो म्यान भरभसो, तुमचो म्यान भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जीण येशूसान जय दिवचो. सोंपेस दिसांव मरी जेजू क्रुसा वाटे वेळार मेळटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगवान क्रुसा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू बाळकाक तेंपलांत पेटयतना सिमियोन प्रवाद्यान सांगलें उतरां. दूख एक दाहीचे तालवारी बरी तुजें काळीज फांसितलें. हो तुजो भुरगो सबारांक पडोवंक तशें सबारांक उठोवंक कारण जातलो. ह्या उतरांचो अर्थ तिका तेदाळा जावंक नासलो. तरी तिच्या पुताच्या परगट जिणे विशीं जेजू विशांत सबार कोटी लोकांनी उलयल्लें आयकून तिका खुशी जाल्ली. तिजो पूत वाडदीस शिकून जा. ताजें शिकूण आयकूंक लोक हाडी हाडीन येता. सबारांक अजापांकन ताणें गूण केल्लें. सबारांनी तिच्या पुताची व्हडवीक तिका सांगली आनी मरयेक खुशी जाल्ली. आनी आतां कोणगी तिका सांगता तिच्या पुताक कैद केला. ताचे मरणाचें फर्मण वाचलां. कालवर दोंगराक तो पयणकर नासा. सगळे ताचे दुस्मान जाल्यात. मरी आवयचें काळीज घेवन धांवता. जेजूकी भोंवतणी सगळीं दुस्मानांचो दिसतात. आपले आवयचो उडास ताका येता. तिका खबर आसा की तिका कळीत ना जाल्यार तरी एकाचणे जम्या मध्ये ताची आवय ताका दिश्टी पडटा. ताची आवय ताका आदार सुंकवेता तरी सोजेर आडयतात. मरी असहायक. सगळी कूड मुखामळ धुळीन गमांत एक गाय म्हणल्या बरी दिसता. सिमियोन सांगल्या बरी तिचे काळीज फावसलें. कितें करचें तिका समजना. कित्याक कशें जालें हाचो अर्थ तिका जायना. दोळे दोळे एकामेकाक मेळोवन बुजवण ती दितात. जेजूक फुडें कितेंय जावंक ना तरी ताच्या काळजांत ताच्या मनांत इल्लो सुशेग ताका लाभता. संवसाराक आज सबार आवयो रडतात. कितल्योश्यो आवयो आपल्या पिडेस्त भुरग्याच्या कटल्या लागल्यान बसून मोदीन चिंतना आठोवन दुखां गळयतात. कितल्योश्यो आवयो
भुरग्यांच्या वायट चाली वायट सवयां वरवीं कितल्योश्यो आवयो भुरग्यांच्या अनपकारपणा वरवीं रडून आसात. कितल्योश्यो आवयो सगळें जिवीत भुरग्यां खातीर त्याग सॅक्रिफायस करून रगत घाम वारोवन सगळी जिणी जोरोवन भुरग्यांक पोसून शिकाप दिवन बरो फुडार दिल्लीं भुरगीं उतर प्रायेक पाविल्ल्या आवयक आश्रमांत प्रायस तांच्या घरांनी दवरून तांची भेट करिनासतना कसलोसो संबंद ना म्हणल्या बरी जियेतना कितल्योश्यो आवयो दुखान घडोवन आसात. मंगळा सुम्या तुझ्या पुरसाच्या पयणा वेळी तुझ्या आवयची भेट तुका बुजवण दिता, धैर्य दिता आनी तुजी दिश्ट तुझ्या आवयकी इल्ली सुशेग दिता. तुझ्या आवयक तुवें बुजयलें. ह्या संवसारांत तुका घडोवन अशा सर्व आवयां पासून आमी तुजे कडेन लालेवन मागता. ह्या सर्व आवयांची दुखां तूं पुसून काड. तांच्या भुरग्यांनी तांचे ते उपकारी मनाची जावंक आनी त्या सर्व आवयांच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट परिहार जावंक आनी तुका सदांच हसून जिवंक त्या सर्व आवयांचेर तुजे कृपे प्रसामांतून धाड. सुम्या खबर आमची कर. Tu chesti mae morie, vicit tuce pogna, Gesù orice gărie, Calvaria guria, Tu chesti dolor morie, per mor pauca paki purgie mae tuji daya mata. Pantues de São Sirena Susimão Jesus Cristo ao Mokerta. आम्ही तुला नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ यसुमिया जेसू ख्रिस्ता. सगळो संसार व्यवस्थित रितीन चलोवन वचचो देव अचकत जाला. मनशाक जीव दिवंक आयिल्लो देव नितराणी जाला. पुरीस भोवूंक दुसऱ्यांची ताका गरज पडल्या. कालवर दोंगर आनीकय वस्तू चोडोवंक आसा. जेजून आपणाचो पुलीस घेवन वचचे म्हूण सोजेराचे पद आपल्या अधिकाऱ्यांक खुश करच्या. तशें जुदेव जावन आसच्या जेजूचेर रोमाकार जावन आसच्या त्या सोजेरांक हगेर काडून एक अपुरबायेचो संदर्भ जेजू अस्कत जाल्लो पळोवन ताचो पुलीस व्हांवूंक ते सिरेनाच्या सिमांक कॉल करतात. जेजूच्या मोगान न्ही बघा नित्राणी जाल्लो जेजू खुरीस व्हांवून मुखार वेताना वाटेरच मरत जाल्यार ताका अपमानाचें मरण चुकत म्हणल्या भियान. कितें मोठें भाग्य सिरेनाच्या सिमांचें. म्हज्या ल्हान भावा भयणीक कितें केलें ते म्हाकाच केलें म्हूण सांगल्यार जेजूचो चुकुरीस व्हांवचें भाग्य. भावा भयणीचो कुरीस न्ही बघा रे जेजूचो चुकुरीस व्हांवूंक सिमांव सुरवेर नासलो जायचे. कित्याक कुरीस नालिसायेचो संकेत कुरीस स्कांदल
कुर्सार मोडसो शिरा पडलो म्हाका कित्याक तो कुरीस लोक कितें म्हणत तरी सुजारा मुखार सिमांक चुकोवन घेवंक जावंक ना ना कुशेन कुर्साक तो कान मारता कसलें अजाप कुरीस स्कांदल तरी कुरीस पिशेपण तरी सिमांक कुरीस बेसांव जालो जीव जालो सकत जालो दादूच काय जालो कुरीस अमर जाताना सिरेनाचो सिमांवूय अमर जाता हेरांक बरें करतल्यांक सिरेनाच्या सिमांवचें अमर नांव ह्या संवसारांत मनीस सवार कारणांक हेरांक मोग करता थोडे नांव जोडटात संद संस्थांनी हे सवार रितींनी सांदे जावन नांव जोडटा जेजू म्हणटा तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोंक जाला थोडे संवसारा मुखार आपूण एक बरो समाज सेवक म्हणून दाखोवं थोडे दुसरी वाट नासतना निर्वोग नासतना हेरांक मोग करतात सिरेनाच्या सिमांवूय आनी थोडी हेरांक मोग करतात कित्याक तशें करिनासतना रावूंक तांच्यान जायना तांचे काळीज तांचे पोशाक तांचे मन क्रिस्ताचे प्रतिरूप आसलेल्या लोकांक आदार दिवन ताणयता आनी लावयता असल्यांक सर्गीच्या राजान सोम्याच्या उजव्याक बसोवंक आसतले येया म्हज्या बापाचो आशिर्वाद पडलेल्या कितलेशे अवकाश आमकां मेळटात हेरांक मोग करूंक हेरांची दुकां पुसूंक हेरांक देत दिवन ताचो उपयोग आमी केला हेरांचे कुरीस भोंवूंक आमी कुमोग करूंक नजोगी कुरीस भोंवूंक कुमोग केल्ल्यांक आमकां बेसांव मेळचें ना गी सुम्या सिरेनाच्या सिमांत तुजो कुरीस भोंवूंक कुमोग केल्ल्यान तुवें ताचेर आशिर्वादांचो शुभ रुचून न्हय तुलांची करणी पूण त्या करणेक प्रतिफळ जावन तुवें ताका बेसांव दिलें आमच्या घरा बदला आयिल्ल्यान आमच्या सेसामारा कश्ट दिल्यान आमच्या कुटुंबांतल्या मागड्यांक वा कितेंय कुमोग दिसान आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक आमी कितेंय कुमोग केल्ल्या वेळार ताचो प्रतिफळ ताका आमकां लाभनासतना रावना म्हणून तुवें सांगलां एक कप शेळें उदक दिल्यार पुरो ताचो प्रतिफळ तुमकां सुखसो ना म्हणून तुवें सांगलां आमचें जावन कितें करूंक साध्य आसा तें करून तुजो आदार आमकां लाभय सुम्याक आपुलकाची कर सुम्याक आपुलकाची कर स्वीकार केले तर तुम्ही दुबळ्या दाखवल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखवल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो
Capitão e os Criados do Cristão, Kusawadia Penari, Jesus Kudlinus Mana. Kusawadia Penari, Gadi Sir, Gadi Kantu Kachi, Atmanachi, Listurai Kari, Gadi Kantu Zutili Kusawaduchi. Kajamurar Avici Vete, Sirena Simon Kuris Mom Dillo Adar. आणि वेरोनिका मुकामल कुसुली लहान शी तयार करली जेजूच्या कुसापळीनावेळी सबार आणि ताका पळयली सबार आणि ताचे शिकवण आयकून दादू शिजल्ली थोडी ताच्या अजापावरवीं बरेपण भोगली थोडी तरी ताणें मुयाचे असर्येकन दादोशी वाडल्या पैकी थोडी जेजू कमो करूंक प्रयत्न जालां लोकांच्या अभियान सोजरांचें अभियान हेर कितें म्हणटीत म्हाका कित्याक ते मिळाची पान मनोभवन जावंक तरी वेरोनिका एक अस्कत सादी स्त्री सोजरांक भियेनासता लोकांची पर्वा करिनासतना मुखार वचून धुळीन रक्तान भरिल्ले जेजूचे मुखामळ पुसता आपले सखी ती ओपता जेजू सुटकेक दिवन तिचे खाली जाशेता आप खुशेन जेजू थंय दयाळ करणे कसले धैर्य वेरोनिकाचे आनी कसले आशिर्वाद तिच्या त्या तुळाल्या जेजूचे मुखामळ वेरोनिकाच्या काळजांत जेजूचे मुखामळ आणि वेरोनिका जेजूच्या पाटलांकऱ्यांमध्ये आंबाड मरियमाईची भेट रक्ता संबंधाची रक्ताच्या वटण्याची सिरनाच्या सिमोन कुरिस वाविल्लो सोजरांनी बोळ केल्ल्या खातीर वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता आपल्या बऱ्या मनान संवसारांत सवार बरी मनशां आसात कश्टांत आशिल्ल्यांक पळयोवन विचारिनासतना कोणीय व्हड करिनासतना वताय करिनासतना खुशेन हेरांक उमो करची आदल्या वर्सा कोरोना वरवीं लॉकडावन जाल्ल्या वेळार पयसुल्ल्या राज्यांतांव कामाक आयिल्लीं फाटीं घरा वचून बसां ट्रेन नासतना सांपडलेल्या वेळार कितल्याशा जाणांनी आपणा विशयी चिंतिनासतना हेरांक उमो केल्ल्या आमी आयकलां एका मुसलमान व्यक्ती आपल्या कुडीच्या काजाराक केल्लें भांगर विकून मेळिल्ल्या पयशांनी 6 जाणांक जेवण वाडयलें नाम चाकरी नहीं ही जे संध्या खातीर नहीं पगार खुशेन दिवच्या वस्तू फरक आसा विधवीची काणी सुन्यात मान म्हज्या ल्हान बाबा भयणी कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांचो नवऱ्यांचो मोग करतना तांची सेवा करतना तुजें मुखामळ हांवें पुसता कितलेशे अवकाश आमकां आसात घरांचे मुखामळ पुसून हेरांनी पळोवच्या खातीर न्ही दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर न्ही खुशेन आमी हेरांचे मुखामळ पुसून सदांच ऐकया वेरोनिकान तुजे मुखामळ पुसलेल्या वरवीं तुका इल्ली सुशेग मेळ्ळी पूण तुज्या किसड वेरोनिकार तूं संतोश दिताय तिच्या ल्हानशा कन्येक वळखीय ना आमी कोणी कितें म्हणटीत म्हूण
आसतना निस्वार्थपणे हेरांचे मुखार पुसून हेरांच्या गरजांक पावोवन तुजो आदार तुजी कृपा आमकां लाभय. सुम्या फाटून आमची Jesu apaita, Jesu apaita, maka Tuhan korban kapля, Jesu apaita, duka amci pusta, Duka amci pusta, berikan angka peta, mencari beri, ulung tiari, tersyar Jesu lagi asa. सातवे सांग जेजू दुसरे कोणी कुर्सा बंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. जेजू मेटांक चड नित्राणी आनी अस्कर जाता. हालवर दोंगर खालीच सोडोवंक कस्तांचो आसता तो 12 कुडीस घेवन ताणें दोंगर सोडोवंक आसलो. पावनांतल्या गोवारी सगळी ताची दुस्मान ताच्या बापाची कुशी करून कालवार दोंगराच्या तकलेर ताणें वावून हाडिल्ल्या कुर्सार ताणें मरोवंक आसा. ह्या पुरासाण्याच्या कुर्साच्या पयणा वेळी जेजू दुसरे फावटी पडटा. अब्राहम आपल्या पुता इजाकाक मोरिया गांवच्या पर्वतार साक्रिफीस पेटोवंक माथ्यार ल्हानपणाचो बरो घेवन पर्वत चडटाना बापाय कडेन विचारता, बाबा वेदी आसा, ल्हानकूड आसा, तरी शेळी खंय आसा? देव दितलो पुता म्हूण अब्राहम आपल्या पुता इजाकाक जाप दिता. तेच परी जेजू आपल्याच मरोवंक वेचो कुडीस आपल्या खांद्यार घेवन खालवर दोंगर सोडटा. इजाका बरी तो सवाल विचारिना, कित्याक तो जाणा ताणें मरोवंक साक्रिफीस पेटोवंक असो कुडीस ताचेच कडेन आसा आनी तोच ती शेळी ही बापाची कुशी म्हूण. ताच्या बापान जोर्दान न्हंयेंत स्नान घेतना काबर पर्वताचेर तूं म्हज्या मोगाचो पूत म्हूण सांगलें तें ताणें आयकल्लें. तशें जें कितें तो करता तें ताच्या बापाची खुशी म्हूण तो जाणा. दुसरे फावटी पडलो तरी उठोवन खालवर दोंगरा दिशेन तो ताची मेटां काडटा. कित्याक थंयसर ताणें ताच्याच जिवाची बली लोकां खातीर बापाक पेटोवन दिवंक आसली. परत आनी परत पडटल्यान जेजू एक आदर्श, एक मेलपांत, एक देख जावंक खंयच्याय वायट सवयांक बरी जावन ते वायट सवयेंत सुटका सोडूंक आशेंतल्यान हेरांक कितें नस्त वायट करतल्यान तें रावून हेरांचो मान काडटल्यान तर आपणा वरवीं असाध्य म्हूण सांगतल्यान जेजू एक देख आनी आदर्श जावन आसा. असल्यांनी उठोवन मुखार वर्श येत म्हूण जेजू सांगता. मुखार सुम्या उत्सव वाटेच्या पयल्या वेळार दुसरे फावटी त्या बरादी उत्थापन लागून पडलोय. थंयच रावूंक नाय. उठून कालवा दोंगराच्या शिखरांत पयलीं धरून वताय.
थंयसरच आसल्यार तुज्या भुरग्यांक सासणाचें जिवीत दिवन सादें नाम तूं जाणा आसलोय. आमकां मोगान बरोवन आमकां सास्तीक जिवीत दिवंक मुखार सरताय. आमच्या जिणेंत कश्टां तोंडां वायट सवयां तोंडां पडोवन अडचतना आमचे मदीं हें सादें नाम आमकां भोगतना उठोवन मुखार वचून तुजो आदार आमकां लाभय. सोम्याक आपुलकी कर. Bavadayar kaputicha Bogos papa mogacha Papai muro arbanaka Burgando jasonaka Yesu Saúl Jesus Jerusalém Astrião Buzaita. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता. हे या मुझे सरशी आणि हांव तुमकां विशय दितलो म्हूण जेजून सांगलें. ताचे मुखार आयकून सांगात सुद्दां आयिल्ल्या लोकांक पळोवन जेजू तांची विरमत विसरली. नाईनगांवच्या विधवेच्या पुताच्या मरणा वेळी लाजराच्या फुंडा सश्टीन जेजू रडलो. खोडकारांक कुरड्यांक पळोवन ताका तांची विरमत दिसली. ताच्या मरणाच्या कुर्श्या ताची गत पळोवन विरमत पावून ताचे खातीर दुखांक गळयतात. जेजू तांकांय बुजयता. कसलें उदार मन मरणाचे घडये सांगात दिवंक बुजवण दिवंक आयिल्ल्यांकच मरण पावचो मनीस बुजवण दिता. अशें तांचे पैकी थोडी ताचे शिकून आयकूंक आयिल्लीं पडना. तांच्या भुरग्यांक ताणें पटलून जर आशिर्वाद दिल्लो जावं पुरो. उंड्याचें असर्य करून जादोशी जेवल्लीं पडना. वा तांचे पैकी वा तांच्या मोगाच्यान खून केल्लें जावं की पुरो. जेजू तांकां आपणा खातीर न्हय आपणाच्या भुरग्यां खातीरच रडोवंक आपयता. हेरां खातीर रडोवंक सुलभ. आमचे खातीर आमी रडोवंक जाय. हेरांच्या दोळ्यांतलें किसर काडच्या पयलें तुज्या दोळ्यांतलें आडें काड म्हणून सुम्या. हेरांचें गरज नितळ करून पळयच्या पयलें आपणाचें गरज नितळ आसा बी पळयचें. हेरांचेर हुस्को दाखोवंक सुलभ. कितल्योश्यो आवयो वडिलां भुरग्यांक बरी देख दिनासता. ताणें चूक केल्ल्या वेळार तीच दिनासता. उपरांत दुखांक गळयतात. आपल्या भुरग्यांक दुखता बेजार जाता म्हूण उगेच रावतात. पूण हेरांच्या भुरग्यां विशांत उलयतात. तुका सुम्या तुका बुजोवंक आयिल्ल्यांक तुमचो तांकां हांव बुजयताय. आनी तांचेच खातीर तांच्या भुरग्यां खातीर रडोवंक तूं आपोवणें दिताय. हांवें रडोवंक जाय म्हज्या पातकां खातीर. हांवें रडोवंक जाय म्हज्या अनुपकारपणा खातीर. हांवें रडोवंक जाय म्हज्या निर्वाकपणा खातीर. हेरांक कितें रडोवंक कारण
हा म्हज्या जिणेचे दीस जाल्ले हांवें रडून आनी जिवितांत परिवर्तन हाडून तुजो आदार म्हाका लाभलो. तुमी आमकां तुमची शिकुनाचे वाटे सोम्याका सजली कुर्पे देण्यान तुझ्या अमोजो जय बेसाव घालून तुझे सदांच म्हाका बांगली शेळे काडिले मोगान तुझ्या Gesù तिसरे फावटी क्रुसा पंगडा करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशून जेजू क्रिस्ता. Kita tuai tuja pagkibong kursawan pinsulilay suglo संसार. खालवर दोंगराच्या वाटेर एका मनजाते बरी जेजू चलयता. तिसरे फावटी तो क्रुसा पंगडा पडटा. ताचे निमाणे आनी तिसरे पडणे. जेजू खालवर दोंगराच्या तकलेक पावला. शिपाई ताका वेगी वेगीन चोंकोंक गोळ करता कित्याक ताका बेगीन कुर्सांक तांकां जाय. पूण जेजूक हर एक मेट कश्टांचे ताचें जडायेचें जाता. मनशाक आदार दिल्या देवा पुताक बोळ ना. उसांबळ दर्यो सागर वारें वादळ शांत केल्लो देव अस्कत जाला. लाजराक भायर ये म्हूण सांगून कुसोनवेच्या लाजराक पंडातावन जिवो भायर हाडलो जेजू विधवेच्या पुताच्या मरणाच्या पुरसांवा वेळी ताका तरणाट्या उठ म्हूण जिवान केल्लो सुमी हालीं ताकून म्हूण सांगून जायराच्या तुवेक जिवान केल्लो जेजू धरणीर पडला. तरी जेजू धरणीर रावना, उठून मुखार येता. जेजूक धरणीर पडोवंक नाका, ताका धरणीर मरोवंक नाका, ताका कुसार मरोवंक जाय. ही ताच्या बापाची खुशी, ताच्या बापाची येवजण. जिणी बदलूंक वायट संवयो सोडूंक बरें जावंक जिवितांत परिवर्तन हाडूंक सबार तरांच्यो अडखळ्यो येतात. मन केलें तर कितेंय करियेत. जिणी बदलून सावल आसलो पावल जालो. नास्तीक खोटेपणाची जिणी जियेलो अगोस्तीन सांत अगोस्तीन जालो. प्रयत्न गरजेचे. सांगता स पडलेल्या हेरांक उखलूंक हात दिचे. एक रिक्षा ड्रायव्हर मार्गादेगेर पडलेल्या एकल्या व्यक्तीच्या राहता. ते पळोवन आवय बापूय रागार जातात, ताका घरांतल्यान भायर घालतात. त्या मनशाक घेवन एका झोपड्याक येता. ताचे थंय परिवर्तन जाता. आज हजारो जाणांक तो पोसता. एकलो बस ड्रायव्हर हिंदू धर्माचो चेडो तरणाटो मार्गार पडलेल्या एका व्यक्तीक व्हरून नितळ करता, जेवण दिता. आनी आतां सुमार 25 जाणांक तो ताचे इश्ट सांगाती मेळोवन तांकां पोसतात. आनी हें केल्ले उपरांत तांच्याय जिवितांत परिवर्तन आयलां. आमच्या जिणेंत परिवर्तन हाडूंक पडलेल्यांक उठोवंक आमी आदार दिता आसतना आमचें तें बरेंपण जाता, बरेंपण घडटा. सुम्या दोंगराच्या तकलेक पावलो लोगून तिसरे फावटी
अस्कत जावन कुर्सा पंदा पडलोय त्या कुर्सार मरून कसो जाय म्हणून तुजी आशा आमी त्या संवसारात अर्द्या वाटेर रावूंक जायना आमचे दिसपट्टे कुरीस घेवन आमच्या जिणेच्या अखेरी पर्यंत आमी वचूंक कसो जाय सरतराच्या हस्तांमध्ये कुर्सापण आमी अडचत आसतना तुजी गोळ तुजी सतत आमकां दी कुर्सापंदा अडचतेल्यांक वळवळतेल्यांक आमचो आदार दिवन तांकांय तांच्या जिविताच्या अखेरेक वचून आमी आदार जायशें कर सोम्या कापुलकामची कर अचल हांव सर्वेस्परा मोज्या परवशा कित्याक तूं कापुलता नितळ जाव हांव लालेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ कुडीतून शेळ्यांक चरयताय शेळी हांव म्हजो पोस करताय तुजे थावन हांव पयस पावतना पाटी हाड हिंडांत दवरताय दावेस्तां जेजूचे आंग वस्तूर काडन ताका विणगो करतात आनी ताचो दोगलो शिस्त एकामेकाक सोडती घालून वांटून घेतात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता भूमी वैकुंठांत देवान ताच्या हातान आपल्या सारक्या आनी सुरपायेन रचलोलो मनीस सर्वेस्पराच्या रचनाराच्या सहवासान कुरपेचे नेसाण न्हेसून सोबीत दिसतलो देवसाराच्या ताळणेक सांपडन अविधेयपणाच्या पातकाक सांपडन मनीस भूमी वैकुंठांत नाबडो जालो रुखाचे कोले गुंतून आपले नागडेपण माणसुगी लिपोवंक मनीस प्रयत्न करता तरी सैमाच्या पातकाचे नागडेपण तो संततेतावन संततेक कशार करता मनशाक परत देवाच्या कुरपेचे नेसाण न्हेसूंक आनी सासणाक मनशाचे नागडेपण लिपोवंक देवपूत मनीस जावन येता आपल्या उतरांनी करनेन देवाची कुरपा लोकांक तो शिकयता तो कुरपेचो शेलो आपणाचेर घेवच्या बदलाक मनीस देवाक नागडो करता कसलो अहंकार मनशाचो देवाक मनशा मुखार नागडो करता ताच्या आवयन शिवयल्लो दोगलो ते सोजेर निस्तुरेन वोडण करतात जरबांदांनी ताची कूड गाय जाल्ले कुडीक गाय जाल्ले घामान रक्तान तो दोगलो ताच्या गायांक चिडकोन गेल्लो शिपाई तो वोडण काडतात कितली दूख जेजू सोंसता कितले अपमान जेजू सोंसता सर्वा मुखार ताका विणगो केला कूड देवान दिल्ली वर्ती खाणीक ही कूड देवाचे सारखे आनी स्वरूप तातूंत देवान ताचो जीव घाला पवित्र स्नानांत पवित्र आत्म्याचें टेंपल मंदिर आमची कूड जाल्या उंगारा रुपार आमची कूड एक पवित्र ताबेर्नाकल जाला तरी आज ही पवित्र कूड कितें जाल्या
कूड एक वस्त मन जाती पास्ट मन जातीक तरी मोल आसा गौरव आसा पूण मनशाच्या कुडीक मोल ना. साबारां आपल्या फायद्याक साबारां हेरांक फातक्या कारण जावंक साबारां कुडीचो लेखावर तो मोग कर्ण ती सजवण कुडीचो बोंगसोल करनासा. हेरांच्या कुडीक मान गौरव नासता अमर्याद करची. साबारांनी आपल्या कुडीचो सारको पोस करिनासतना त्या कुडीक अपमान करचे आमी पळयना. जेजू ह्या सर वायटांक नालिसायेक रचने मुखार नागडो जावन फारीकपण दिता. उगड आसूया तुजी कूड तुवें म्हाका दिल्ली ती खाणीक जावयच्या गर्भांत 9 म्हयने त्या संवसाराक जल्मल्ल्या त्या घडयेंत हांव तूं ती पुसून तसाय. सक्रामेंता वरवीं ती कूड तूं पवित्र करन तसाय. तुज्या कुडींत येवन तुजी कूड तुका एक मंदिर टेंपल ताबेरनाकल करून तुवें घेतलाय. तुज्या कुडीक तशेंच पेल्याच्या कुडीक मान गौरव दिवंक त्या कुडीचो बऱ्यान पोस करून त्या कुडी मुखांत तुका हुसूंक तुजी स्तुती गावंक म्हाका तूं आदार लागय. तुज्या कुडीक तशेंच पेल्याच्या कुडीक केदींच हांवें अपमान करिनासतना म्हजी कूड आनी पेल्याची कूड पवित्र म्हूण देखून त्या कुडीक मान दिवंक तुजी कृपा म्हाका लागय. सुमया काकूळ तामची कर सुमया काकूळ तामची कर. मोजा देवा मोजा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. मोजा देवा मोजा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. मुजे वस्तून वांटून घेतात घालून सोडती दगल्यार म्हाका एकल्या सोडी नाका लाभय सोम्या आधार. मोजा देवा मोजा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. मोजा देवा मोजा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. निस्तूर जाव्यान वेडो घालो सुणी भोंवती रावल्या हात पाय मोजे फापसून घाल्या हाडां सयत मेजेता. मोजा देवा मोजा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. इकरावें सांग जेजू क्रिस्तांत मेळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगवान क्रुसा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. पुलीस जुदेवांक स्थान जंतिलांक कुशेपण खुर्सार मारलो मनीस शिरा पडलेलो चोर लुटकार आनी गुन्हेगार
लोकांक हांव बहिष्कार पडलोलो. जेजूचे दुस्मान जेजूक असले मरण फावो जावच्याक दबाव घालतात. पिलाताक जेजू निरापराधी म्हूण कळीत आसले तरी आपणाच्या अधिकाराक लागून जेजूक ह्या अपमानाच्या नालिसायेच्या मरणाचे पयस जेरबांदाच्या मारांनी नित्राणी जाल्लो जेजू आपणे मोरोंक असलो खुरीस घेवन कालवर दोंगर चडलो. शिपाई बळान ताचे हात त्या अडव्या रुकाडाचेर तशे पाय उब्या रुकाडाचेर बळान दवरून खिळयतात. ताचे हात सगळ्यांनी सकडा बरें केल्ले. नेणट्या भुरग्याक उठलून धरून आशिर्वाद दिल्ले. कोणत्यांक उठोवंक कुमक केल्ले. रडतेल्यांची दुकां पुसुल्ले. केप्यांनी आयकुंच्या कापडलेले. कुरड्यांक दिश्ट दिवच्या खातीर आपडले. नायनगांवच्या विधवेच्या पुताच्या तपात दिवन ताका जिवंत करून आवयक दिल्ले. उंड्याचे आतां कुर्साक खिळयतात. ताचे पिडेस्तान पातक्यांक गेल्ले. लोकांक शिकोवन दिवंक दुसऱ्या कडेन चलोवन गेल्ले. शिपाई निष्ठुरायेन कुर्साक दामून खिळयतात. ते खिळे ताची कात मांस शिरो हाडां पिंजून भितर वेतना कितें ना. जेजू कितले कश्ट आनी दूख भोगली ना. हात पाय एकामेकाच्या गरजांक पावोवंक, एकामेका आदार दिवंक, दुखेस्तांची दुकां पुसूंक, अस्कत्यांक बळ दिवंक, बरें करूंक देवान दिल्ली मोलादीक विश्वे. कुर्सारूंक पळोवन आसुल्लो आमच्या हातां पांयां मारिफात हेरांक बरें करूंक जेजू आमकां आपणे दिता. तरी आज हात पाय मनीस हेरांच्या नासाक वापरतात. हातांनी खुन्यो करतात. अनीत आनी फटीं खातीर वापरतात. नाका जाल्लें बरोवंक, हेरांक लुकसाण करूंक, अनीत चलोवंक, हेरांचो मान मर्याद काडूंक, वायट करूंक वापरतात. सुम्या जेजू, म्हजे हात पाय तुवें म्हाका दिल्लें वर्तें देणें. ते तुवें बरें करून रचल्याय. त्या पवित्र विश्वा मुखांत्र हेरांक बरें करूंक तूं म्हाका आपयताय. तरी म्हजी अस्कतकाय ह्या हातांनी पांयांनी हांवें मस्तू वायट केलां. ते पवित्र सांबाळच्या बदलाक हांवें ते मेळयल्यात. तुज्या पवित्र रक्तान म्हजे हात पाय धुवन नितळ कर सुम्या. आनी फुडें म्हज्या हातां पांयांनी बरें करूंक मात्र हांवें ते वापरशें तुजो आदार म्हाका दी. सुम्या काकूळ तामची कर. सुम्या काकूळ तामची कर. Ji
tirkilyanche omkalonto kelisor bol menjanji. Barawia sessão, Jesus cursar franca. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू ख्रिस्ता. Kita berdoa bagi bahwa kursaur be sodela soglo samsar. संसारात जीव दिवच्या मनशा कुळाक सासनाचे जिवीत दिवच्या काही लो देवाचो पूत असहायक जावन खुर्सार मरण पावता. गर्दनाचे खावणेर जल्म जाना तो असहायक. गोंतोणी मनी मनजा राजांव बुदवन काय नातल्ली तरी ती मन जातेनं त्या मन जातेन ताका कितेंच वायट करूंक ना. त्या मन जातेनं ताका बाधा करूंक ना. मरतानाय तो असहायक पूण राजांव आसुल्लो चिंतपा सकत आसुल्लो मनीस ताका अपाय करता, ताची ठळकुळां करता, तामाशे करता. धरणी आणि आकाशा मध्ये काळोवन मोराशें करता. सगळ्या जिनियेंत दुस्मनांचो मोग करा, तांकां बक्षिया म्हणलो सोडवणदार खुर्सार तावणी बक्षिता. पातक्यांची फाट तकाण घेवन आपल्या मरणाक कारण जाल्ल्या त्या परजे खातीर बापा लागीं मागता. ह्या संवसाराक जिवीत दिवंक आयिल्लो देवपूत जिवीत दिवच्याक मरता आनी त्या घडये प्रकृती लजेवन गुणां दाखयता. सूर्यो आपलो प्रकाश लिपयता, खडक फुटतात, जग ल्हाणें जाता, मेल्ल्यांचे फोंड उक्ते जातात, देवाळाचो पडदो उक्तो जाता. देवपूत आपल्या मरणा वरवीं मनशाक देवा मुखार व्हरता, खुरीस फळ दिवंक सुरू करता. शतपती म्हणटा, खरोच हो देवाचो पूत. कायफासान प्रभातकर म्हणलें, बरें एका मनशान सर्वां खातीर मरचें. वय, एका मनशाचें मरण सर्वांक जिवीत दिवंक सुरू करता. जेजू सोम्या, तुजे परजेच्या मोगा पासत खुर्साचे अपमानाचे मरण तूं मेलोय. गर्दनाच्या गोट्यात हांव खालवर दोंगर पर्यंत तुजी धांव तूं धांवलोय. एकाच उद्देशान मनशाक जिवीत दिवच्याक. तुवें मरण पवल्या त्या पवित्र खुर्साक हांव नमान करता सोम्या. ह्या खुर्सात हांव तुवें म्हाका जिवीत जोडून दिलाय. तुज्या खुर्सा फाटल्यान सदांच म्हजो खुरीस घेवन चुमकूंक, हेरांच्या खुर्साक खांद दिवंक तुजो आदार लाभय सोम्या. सोम्या काकूळ तुमचे घर. Semia kaku tamci kar. Kursa saulen rabotari Vishev amka melta Zavche
झालाय देवा आसन झालाय देवा Krista kursa amaruka potlo darlai somya Saman hobla pavo tuka asan zalai deva asan zalai deva 13वी sessão, Jesus tinha de o curo moria já os que arbitava. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू मियान जेजू क्रिस्ता किती आत्म्या तुझ्या भाग्यवान कुर्सावर बाई सोडेला आहे सगळं संसार मरियाच्या उस्क्यार जेजूची कूड आवयच्या उस्क्यार घायेवन विद्रूप जाल्ली निर्जीव कूड कसले आटेविटे मरियेचे कसली बोगणां ते आवयची भडव्यान बरी खबर हाडल्या वेळार त्या बाळकाक तिणे तिच्या गर्भांत घेतलो 9 महिने गर्भान सांभाळलो 30 वर्सां ताका तिच्या पासलेन सांगातपणान सांभाळलो ताच्या मिसावांक तयार केलो सोबीत आपुरबायेच्या तरणाट्या तिच्या पुताक तिने संवसाराक दिलो तरी संवसारान थोड्याच वेळान विद्रूप कर्ण निर्जीव कर्ण तिच्या उस्क्यार उडयला कसले अकलास मरियेचे तुझ्या पुतान कितें वायट केलें बडव्यान बरी खबर हाडिल्ल्या वेळी सांगलें तुजो पूत वर्तो जातलो महोन ना तसो पूत म्हण ताका आपयतले वर्चो म्हळ्यार हेंतगी महोन ना तसो पूत म्हळ्यार निर्जीव म्हज्या उस्क्यार गी सिमियोन सांगलें साबाराक उठोवंक आनी पडोवंक तो कारण जातलो आतां तोचो निर्जीव जावन म्हज्या उस्क्यार पडला एक दारीची तलवार तुझ्या काळजांत आसपास रोमतली मरियेचें काळीज दुखाची तलवार फापसिता ल्हान बाळ जावन आसतना तिच्या उस्क्यार तो खेळटलो ताचे दोळे तिका पळयोवन संतोष पाचारतलो आनी ती दोगांय संतोष बरीच जातली तरी आतां त्या दोळ्यांनी दिश्ट ना ताचे हात तिका पुटलून धरून रडकोळ घालतले तिका मोगान रेवड घालतले आतां त्या हातांनी जीव ना एके आवयन आपल्या भुरग्याच्या मरणाच्या रितीन भाग घेवचें ताचे गिवत्यान दुखाचें घडीत ना मरियेन तिच्या पुताक कुर्सार खोळोवन मरचें पळयलें ताणें कितेंच सूख करूंक ना तिका कळीत आसलें तिच्या पुत्याक निर्जीव जावन आसलेल्या तिच्या उस्क्यार घेवन ती नियाळटा होचुगी अर्थ बडव्याच्या नमान आसो नमान मरिये स्त्रियां भितर तूं सदैव ह्या उतरांचो अर्थ होचुगी मुगाळी माये तुझ्या पुताची निर्जीव कूड तुझ्या उस्क्यार घेताना सवाय मावेर सवाना तुझ्या मती घायिल्ली तरी तुवें दय सांडूंक नाय
तुज्या पुताच्या मरणा वरवीं संवसाराक बरेपण जातलें म्हणल्या पुर्वशान तुज्या पुताक तुवें बापाक उपसून दिलोय. ह्या संवसारांत दुखान सुस्कारत्या सर्व आवयांचेर आपल्या भुरग्यांच्या पिडे वरवीं दुखां गळे केल्या आवयांचेर आपल्या भुरग्यांच्या मरणा वरवीं कंतीन आसल्या आवयांचेर आपल्या भुरग्यांच्या वायट सवयां वरवीं कश्टांच्या आवयांचेर आपल्या भुरग्यांच्या अनउपकारपणा वरवीं दुखां गळोवन आसल्या सर्व आवयांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घालना तांकां उजवण दी माये. सुमया काकुळ तामची कर सुमया काकुळ तामची विस्तार दर्या सारके काळीज तुझे कंतीन आनी दुखां माये बोटला सगळे नेपोर ताका सोस्ताय घडये सातुकीचे पालये माये पाप जाला ते माये मोगाळ रोडू नाका पापका आमची पोळे नाका प्राचित आधार आमी सांदून पापकी चिडी बुसय तेऱ्या तुका माये मोगाळ रोडो नाका पापका आमची पोळे नाका प्राचित आधार आमी सांदून पापकी चिडी बुसय तेऱ्या तुका. 14वें sessão Jesus निके पिता है. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुवें तुज्या पवित्र खुर्सावरवीं सोडयला सगळो संवसार. मोरी तुझे कुशे प्रकार मजेतीन जावं म्हणली गैराधिक स्त्री परत तीच उतरां उच्चारन तिच्या पुताची निर्जीव कूड आणि मतियाच्या जुजेक आनी शिरसांक ओपून दिता. बडव्यान बरी खबर हाडल्या वेळी कुशेन देवाच्या पुताक तिच्या बाळाक तिणें आपल्या गर्भांत घेतिल्लें. आतां तें भुमीच्या गर्भांत दवरच्याक ओपून दिता. गर्दनाच्या गोट्यान खावणेर सुरू जाल्लें मिसांव खालवर दोंगराक संगता. जुदेव सोजेर फोंडाक शेळा दवर फोंड रगच्याक पाळयांक दवरता. ताका फोंडांतच दवरूंक प्रयत्न करता. तरी लाजराक एकाच उतरान फोंडांतलो भायर हाडिल्ल्या सोडवणदाराक फोंडांत दवरूंक तें सकलें ना. मरयेक बरी खबर हाडना आयिल्लो बडवो आतां स्त्रियांक बरी खबर हाडटा. तो ताणें सांगिल्ल्या पर्यंत जिवंत जाला. जिवंत आशिल्ल्याक मेल्ल्या मदें सोदतात कित्याक तो जिवंत जाला. जुदेवांनी खालवर दोंगरार मोडून घाल्लें देवाळ पास्काच्या फांत्यार ताणें सांगिल्ल्या बरींच तिसऱ्या दिसा ताणें परत उबारलें. ताचेर सतमंतल्या सर्वांक सासणाचें जिवीत दिवच्याक. फोंडांतलो जेजू भायर आयला. जेजू जल्मलो
सगळ्यांकी बरें करीत गेलो. तो मेलो, ताका निकेपिलो, तिसऱ्या दिसा तो परत जिवंत जालो. हो आमचो बोवार्थ. तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. जेजू सोमया, तुजें मिसांव संपलें. हांव आजुनूय वाटेर आसां. मरणान सर्व अखेर जायना. संवसारांतले पिडार मोड दुयेतात. सरकार सासणाचो निवास आमकां तयार जाता. मरण आमकां चुकना तरी तुजें जिवंतपण आमकां बरवसो दिता. तुजें सवें, तुजी महिमा बघून आमी सासणाक दादोशी जातले म्हूण आमकां बरवसो आसा. तेन्ना आमची सर्व दुकां पसून तूं काडटलोय. कित्याक तुका आमी आमच्या देवाक रूप रूप पळयतल्या. सासणाक तुजे सारकी जातल्या. निरंतरी तुका वाखणतल्या. महिमेवन सोमया, म्हज्या कुर्सा वाटेर तुजो आदार आनी सांगात तूं लावय. तुज्या कृपेन आमचे जिणेपण यशस्वी तरान संपोवन तुजे थंय महिमे बरीत जिवंतपण जोडूंक आमकां फावो कर. सोमया काकूळ आमची कर. सोमया काकूळ आमची कर. तुजो मोग नियाळता सोमया, भक्तीन तुका बंदिता. तुका अर्घ दिता हांव जीवन मोचे भेटयता. तुजो मोग नियाळता सोमया, भक्तीन तुका बंदिता. तुका अर्घ दिता हांव धन्या, जीवन मोचे भेटयता. वाटेन भाग घेतल्या, पात्र केल्ल्या सर्वांनी हांगासर ह्या मेटान येवन रावचे म्हूण विनंती करता. सगळीं कोणें पुरो पात्र केला तांणी सगळे नेमना ह्या मेटांचेर येवन रावचें. सकल जवाब अंतिम वंदन. सर्गीच्या बाबा, तुझ्या पुतान सोमकोन गेल्ली कुर्साची वाट आमचे कुर्स घेवन आमी सोमकोन गेल्या. ह्या वरवीं आमचें वजें हळू जालां. निराशेची दुखाची चिंतना बोगणां बरवशान बदल्ल्या. वसा सुवार्ता प्रकट करा म्हणलो तुजो ताळो आमकां आयकता. आमी वेतेल्या, सुवार्ता प्रकट करतेल्या, उतरांनी तशें करण्यान काळोखांत आशिल्ल्यांक उजवाडाक हाडतेल्या. तुवें जोडून दिल्ली सुडवण अख्ख्या संवसारार आमी पाचारतेल्या. तुजी समाधानाची मोगाची काकुळतेची हातेरां जावन तुजे खातीर आनी आमच्या भावा भयणी खातीर आमी जियेतेल्या. आमचे संगी आपले कुरीस वोवयतना तकलेल्यांक आमच्या कुमकेचो हात आमी दितेल्या. आमचो दिसपट्टो कुरीस घेवन मोगान तशें धैर्यान तुजो पाटलाव करतेल्या. तुज्या मोगाचो उजो आमचे बोवारी आमी पेटयतेल्या. तुज्या गोपांत महिमे बरी तरान आमी एकवटासर सोमया जेजू तुज्या नव्या स्पिरितान आमकां बरें. पापा साहेबाच्या केसांवा खातीर, ताच्या बऱ्या भलायके खातीर, ताच्या मिसांवा खातीर आमी मागया.
आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरुल्ले सुमी तुजे सनाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर बिनाधिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जय तुका सडवंडारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या जय तुका सडवंडारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या कुर्सा तू जावन आसाय मोड मोगारी स्वातंत्र्याचे प्रकाश घालसोर मनशांचे सत्ता वाडसो तल्यांचे जय तुका सोडवणारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या जय तुका सोडवणारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन मुगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या सर्वांच्या नांवान त्या कुर्सा वाट्यान कोणें चुकलो पात्र केल्ल्यान गी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हाच्या फाटल्यान सबार जाणांनी वस्तू व्हांवन काडलेली आसा सुमार दिसान तावन वस्तू तयार आमी करनासल्या क्लेवी रॉड्रिगस ताणें चड जावन जबाबदारी घेतलेली तशेंच सगळ्यांनी तांचो तांचो पात्र बऱ्या तरान केल्ल्यान तांकां सगळ्यांकी तुमच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा आमी सर्वांक क्लॅप मारचे नाकात आमी सगळीं एक घडीभर इगर्जे दिशीन आमचो मान बागोवया सोम्याक आमी नमस्कार करया आनी आमच्या घरा आमी वेचें सगळ्यांकी देव बरें करूं